इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. कोलकाता शारांत जेजुइतांची सेंट झेवियर्स कॉलेज नांवाची फामाद कॉलेज आसा. आतां ती युनिवर्सिटी. आनी ते कॉलेजींत रबिंद्रनाथ टागोर फामाद कवी आपल्या हायस्कुलाचें शिकप जावन कॉलेजीचें शिकप करपाक 1870 वर्सा कॉलेजींत आयलो. ताका एडमिशन मेळ्ळें. ताचे बरोबर ताचो व्हडलो भाव सोमेंद्रनाथ आनी ताच्या भावाचो चलो सत्यप्रसाद हे ते कॉलेजींत शिकपाक आयले. पूण रबिंद्रनाथ टागोराक शिकपाक थंय बंद जालें ना. एका वर्सा आदींच ताणें कॉलेज सोडली आनी तो मागीर खंयचेच कॉलेजीक गेलोच ना. कित्याक तो खूब हुशार मनीस. चड करून ताच्या लागीं बरोवपाचें देणें आसलें. आनी देखून ताका दिसलें हें कॉलेजीचें शिकप आपणाक कांय उपयोग ना म्हूण ताणें तें सोडलें आनी तो बरोवपाच्या कामांत वाचप, नियाळ करप आनी बरोवपाच्या कामांत. आनी मागीर आमी जाणा ताणें कितल्योश्योच कविता बरयल्यो बंगाळी भाशेन आनी गितांजली म्हळ्यार पुस्तकांत त्यो प्रकाशीत जाल्यो. मागीर ताका विनंती आयली ते इंग्लिजीन ताचो अणकार करपाक. इंग्लिजीन ताणेंच तो अणकार केलो गितांजली आनी ताका नोबेल पुरस्कार साहित्याचो मेळ्ळो. येदो व्हडलो नांव घेतलो हो मनीस. आमी आमचें राष्ट्रगीत आयकता. कोणें बरयलें तें? ताणेंच बरयलें. पळया, शाळेंतूच वचून शाळेचें वा कॉलेजीचें शिकप शिकून मनीस व्हड जाता अशें कांय ना. बरें, शिकप जाय, हांव ना म्हणना. पूण कॉलेजीचें शिकप जोडलें, डिग्री मेळ्ळी म्हणून कोण एक महान मनीस जातलो, बुदवंत जातलो, जाणारी जातलो अशें कांय ना. रबिंद्रनाथ टागोर कॉलेजींत फाटल्या बांकार बसपी. कित्याक ताका व्हडलें शिकप आवडूंक ना. पूण जिवितांत तो मात फाटीं उरलो ना. जिवितांत तो एकदम फुडें सरलो. आनी कितल्या लोकांक तो एक मार्गदर्शक जालो. ताणें प्रेरणा दिली. म्हणून केन्ना केन्ना आवय पळय आपल्या भुरग्यांचेर दबाव हाडटात. हां, तुका इतले टक्के पडला, तुवें दोतोर जावंक जाय. कित्याक? आतां फाटल्या दिसांनी अशें जालें, म्हजो भाचो म्हणजे भयणीचो पूत मुंबय चार्टर्ड अकावंटंट म्हणून काम करता. ताका दोगी चलयो. त्या मालगडे चलयेक 10वे क्लासीचे परिक्षेंत 90.40 मार्क 96.40 मार्क पडले. सगळ्यांक दिसलें ती आतां दोतोर जावंक वेतली, इंजिनियर जावंक वेतली. काय ना. हांवें भाच्याक विचारलें, आतां ती फुडें कितें करूंक सोदता? ताणें म्हाका जाप दिली, म्हजे भाशेनच ती एक अकावंटंट जावंक सोदता, चार्टर्ड अकावंटंट जावंक सोदता. हांवें म्हणलें बरें आसा. पळया, मार्क चड पडले म्हणून सगळ्यांनी दोतोर जावची गरज ना. तातूंत तुका आसक्त आसूंक जाय न्ही, मन आसूंक जाय. मार्काक आनी जें कितें तूं फुडें करूंक वताय ताका कांय संबंद ना. दुर्दैवान आमच्या देशांत अशें जालां, कोणाक चड मार्क पडटात ताका दोतोर जावं येता नाजाल्यार इंजिनियर जावं येता. मागीर उरल्यांक दुसरें. ना, आमच्या देशांत अशी एक पद्दतच ना. बाबा, भुरग्यांक खंयच्या विशयांत आसक्त आसा,
खंयच्या विशयांत तांकां ताकत आसा असले करियर गायडन्स म्हणटा आमी ताका इंग्लिशीन तें ना पळया. तें आसा थोड्या कडेन ना म्हणून ना, तें आमी सोदून काडूंक जाय. भुरग्याक कितें जाय तें चड गरजेचें. आमी व्हडांनी जावं आवय बापायन जावं शिकोवप्यांनी शेजाऱ्यांनी सोयऱ्यांनी आपलें चिंतप भुरग्यांचेर घालचें न्हय. तांचो फुडार तींच ठरोवंक. आतां म्हाका तरी दुबावच ना. म्हज्या भाशेची चली कित्याक ती शिकूंक हुशारच आसा. शाळेंत ती पयल्या स्थानार आयली. ती फुडें वेतलीच. तशेंच म्हजो आनी एकटो भाचो भयणीचो, ताका जेन्ना बरे मार्क पडले, अशेंच कितें 95% काय कितले पडले, सारको तो म्हाका उडास ना, तेन्ना म्हज्या भयणीक दिसलें ताणें आतां इंजिनियर जावंक वचूंक जाय, दोतोर जावंक वचूंक जाय. आनी तो ताका तयार नासलो. तो म्हणटालो हांव कॉमर्स करतां, हांव CA करतां. भयणीन म्हाका फोन केलो. हांवें भयणीक समजून सांगलें ताका कितें जाय तें विचून काड न्ही. न्ही ताका इतले मार्क पडलात, तें दुसरें करूंक जाता न्ही, दोतोर जावं येता, इंजिनियर जावं येता, हें कितें CA. हांव म्हज्या भाच्या कडेन उलयलो. ताचें आयकतात म्हाका दिसलें तो कितें चिंता तें सारकें आसा. हांवें ताका म्हणलें बरें फुडें वच. आज तो CA मुंबय काम करता. म्हणटच सदांच आमी भुरग्यांक समजून घेवया. तांकां कितें जाय तें आयकून घेवया आनी तांचो फुडार तांणी सोदून काडटच फुडें वचूंक तांकां आमी आदार करपी, सहकार दिवपी, उमेद वाडोवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.